मगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता पळय सभा शांतीचे जिंदतीचे परब आचरण करनासा हो जावन आसा ती व्हरतो मिस्तेर आमच्या समर्थीचो हो मिस्तेर आमकां सांगता एक देव आनी एक देवा थंय ते एक जण देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हो मिस्तेर आमकां तितलें समजना जाल्यार हो मिस्तेर आमी पातयेवन आसा शांतीचे जिंदतीच्या मोगांत आनी कृपेंत आमी जियोवन आसा मिसाचें बलिदान आमी शांतीचे जिंदतीचें आमी सुरू करता शांतीचे जिंदतीचें आमी अखेर करता हर एक मागणी आनी कुर्साच्या गुर्त आमी काडटना शांतीचे जिंदतीचें आमी काणये शांतीचे जिंदतीक आमी नमान करता सतमंता मागणें म्हणटना शांतीचे जिंदतीक आमी नमान करिये ताचे समजणे आमी जोडटा आमच्या भावार शांतीचे जिंदती थंय आमी उच्चारता तशेंच आमी महिमान दिवा म्हणटा आसतना शांतीचे जिंदतीक आमी नमान करता पोयसतना दिसा आमकांय शांतीचे जिंदतीचें आमी पयस बेन स्विकार केला शांतीचे जिंदतीचें आमी बापायचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचें आमी आमकां पयस बेन थंय स्वागत केला आनी अशें ते दीस शांतीचे जिंदत आमच्या जिवितांत आयला वय शांतीचे जिंदत आमच्या जिवितांत सदांच आसा आमी शांतीचे जिंदतीच्या मोगांत आनी एकवटांत आमी जिवन आसा जेजून पयसतान घेतल्या दिसा पवित्र आत्मो पाराचेर पार देवलो मळबार थावन सर्गीच्या बापाच्या ताळो आयकलो अशें शांतीचे जिंदत विशेश रितीन ह्या संवसारांत प्रत्यक्ष जाली ते देखून शांतीचे जिंदती विशयांत आमकां इतली समजणी आमकां पावो जाला पवित्र पुस्तक आमी वाचल्या वेळार आनी चड शांतीचे जिंदती विशयांत आमी जाणा जावंक जाता परनसलो सर्गीच्या बापा विशयांत आमकां चड आनी चड समजणी दिता 4 वांजेल आसात हे वाचल्या वेळार आमकां जेचें सगळें जिविताच्या जल्मांत स्वर्गारोहणा पर्यंत आमकां कळीत करता आपोस्तलाची कृत्यां आनी आपोस्तलांनी बरयल्लीं पत्रां वाचल्या वेळार आमकां पवित्रत्वा विशयांत चड समजणी आमी जोडूंक जाता वय आयचें पयलें वचप सर्गीच्या बापा विशयांत आमकां सांगता तो जेन्ना आसा दयाळ मोवाळ तो आमचो मोग करता आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी शांतीचे जिंदतीच्या मोगांत आनी एकवटांत जियोंक आमकां उलो दिता आनी आयच्या वांजेलांत सर्गीच्या बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला आमचो सोडूनदार जावन घेवन आमकां पातकांतले सोडोवच्याक असली समजणी शांतीचे जिंदती विशयांत ही वाचपां आमकां दिवन आसात ते देखून आमी शांतीचे जिंदतीच्या मोगांत आनी एकवटांत आमी जियोंक जाय आ शांतीचे जिंदतीची परब आमी आचरण करतना कितें आमी जाणा जावचें वय देव बाप तो जेन्ना आसा रचना सर्ग आनी संवसार ताणें रचला आमकां ताणें रचला देवातान आमकां जिवीत मेळ्ळा देव जेन्ना आसा आमच्या सर्गीचो बापूय तो आमकां राखता सांबाळता पोसता देवान आमकां ताचें भुरग्यां स्विकार केला त्या देखून आमी देवाचे विधेय भुरगीं जावन ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय तशें देवपूत जेजू देवाचो पूत ज्याने ह्या संवसारांत आयलो आमकां पातकांतले सोडोवच्या खातीर कुर्सार तो मेलो कुर्सार मरून ताणें आमकां पातकांतलें बचाव केला पुनर्जीवन जावन ताणें आमकां नवें जिवीत जोडून दवरला ताका आमी सत म्हणल्यार ताच्या फाटलाव केल्यार हें नवें जिवीत आसण्याचें जिवीत ताणें आमकां दिता म्हूण बासयला असलो बरो वचो आमी जेचेर दवरूंक जाय तशेंच जेजू सर्गा चडून वयच्या पयलें पवित्र आत्म्याक बासयल्लें आनी पवित्र आत्मा आपोस्तलांचेर मरयेचेर देवलो तेवढा आपोस्तल देरान भरतात स्पिरितान भरतात पयस सभा बांदून हाडटात तर त्या पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या जिवितांत घेतलें आसा पोसना दिसा पवित्र आत्मा आमचे थंय येवन घेवन बिडार करनासा क्रिस्माच्या साक्रामेंतांत पवित्र आत्मा आमचे थंय येवन घेवन विविध जाणांनी तें आमकां भरलें आसा अशें पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी घेवन घेवन पयसबेंत आमी जियोंक जाय आनी आमकां जिवन दिल्लें मिसा आमी जारी करूंक जाय तर इतली समजणी आमी शांतीचे जिंदती विशयांत आमच्या जिवितांत दवरून घेवंक जाय देव आमचो बापूय जावन आसा तो आमकां राखता सांबाळता जेजू आमचो सोडूनदार जावन आसा ताणें आमकां पातकांतले सोडयला पवित्र आत्मो सरदेण्याचो दातार जावन आसा तो आमकां कृपा आशिर्वादांनी भरता इतली समजणी आमी शांतीचे जिंदती विशयांत धरून घेवन आमी जियेल्यार आमी शांतीचे जिंदतीच्या मोगांत आनी एकवटांत जियेल्यार बरी जाता अशें जियोवच्याक आयची परब आमकां हो संदेश दिवन आसा